फाटल्या काही दिसांक मांडवी नदीत जो नवीन कसिनो येवपाचो आसा ताचेर खूपच बोळ जाल्लो दिश्टी पडून आयिल्लो. द प्रोग्रेसिव्ह फ्रंट ऑफ गोवा हांच्यांनी जो मांडवीत नवीन कसिनोचो प्रोजेक्ट येता हाच्या अगेन्स्ट कंप्लेंट फायल केला. मेळिल्ल्या म्हायती प्रमाण त्या कसिनोची कॅपॅसिटी एप्रॉक्स 2000 लोकांची आसा. जेन्ना जे एक्झिस्टींग कसिनो आहा तेच इतले त्रास करता पणजेच्या ट्राफिकाक आनी मांडवी नदीक, तेन्ना जेन्ना हो 2000 कॅपॅसिटीचो कसिनो मांडवीत येतलो तेन्ना हाचो परिणाम पणजेच्या ट्राफिकाक आनी मांडवी नदीक कितलो जातलो अशें द प्रोग्रेसिव्ह फ्रंट ऑफ गोवा ह्या ग्रुपचे कांय मेंबर्सचे म्हणणें आशिल्लें. पळया पुराय बातमी. नवीन कॅसिनो हे कॅसिनोची कॅपॅसिटी 2000 लोक आसा. ह्या 2000 लोकांची सगळी घाण जी आसा ती खंय वतली. आज आमी सांजचे जर हांगा पावट मारली जाल्यार हांगा इतल्यो गाडयो पॅक्ड आसता की हांगाच्यान गाडी पास जावपाक डिफिकल्ट जाता. जेन्ना 2000 कॅपॅसिटीचो येदो व्हडलो कॅसिनो जेन्ना येतलो तेन्ना पणजेची हालत आनी पणजेकारांची आनी गोंयकारांची हालत कितें जातली हो सगळो विशय आमी चिंतून आज आमी ही कंप्लेंट घातलेली आसा. हे जर कंप्लेनीचेर कारवाई जर कॅप्टन ऑफ कोर्ट्स आनी बाकीचे डिपार्टमेंट करना जाल्यार तांकां कोर्टान वचचें पडटलें. अजूनय आमी कितें म्हटलां आमी की जे रिन्युअल तुमी 27 पर्यंत दिला ते रिन्युअलूय रद्द करचे आनी जो पर्यंत रिवर कॅरिंग कॅपॅसिटी आनी वॉटर असेसमेंट रिपोर्ट पब्लीक करना तो पर्यंत हे सगळे कॅसिनो एक्झिस्टींग कॅसिनो आनी नवीन कॅसिनो हेजे ऑपरेशन्स बंद करचे अशी आमची मागणी आसा. कारण मांडवी नदी पोल्यूट जावपाक लागल्या आनी मांडवी ही म्हादय माय आसा ताका लागून हे सगळे बंद जावचे आसा आमचो डिमांड जो आसा पळय तो आमी केल्लो आसा. तुम्ही आता मोडात घाण जाल्या पॉल्यूट जाल्या सो तुम्ही पॉल्युशन कंट्रोल बोर्डाक ते लेटर कित्याक जावन तेंची इन्क्वायरी केला न्ही. पॉल्युशन कंट्रोल बोर्डाक केला न्ही, ऑलरेडी केला. जे लोक इन्वॉल्ड आसा जे डिपार्टमेंट इन्वॉल्ड आसा कोस्टल झोन मॅनेजमेंट हांकांय केला. जे कोण आसात जे डिपार्टमेंट लागता ते सगळ्या डिपार्टमेंटाक ही आमची कंप्लेन गेल्ली आसा, इन्क्लुडींग फिशरीज, टुरिझम हांकांय आमची कंप्लेन जी आसा ती गेल्ली आसा. पळय कशें आसा कंप्लेन आमी केल्या ही कंप्लेन करतकीर तांचे कडल्यान आमचे कितें तरी येवंक जाय. आमी इमिडिएटली जर कारवाय करतले. आमी डेडलायन अशें आमी तांकां दिवना पण कितें आसा इतले इमर्जंट गजाल आसा की तांच्यांनी 8 दिसां भितर करूंक जाय. आमकां ऑफिसान कोणूच नाशिल्लो, ऑफिसान कॅप्टन ऑफ कोर्टूय ना. आमी मुद्दम सकयल्यान सगळ्या ऑफिसान सोदलें डेप्युटी कॅप्टन आसा काय म्हणून. कॅप्टन नाल्यार डेप्युटी कडेन आसूंक जाय. डेप्युटी कॅप्टन कोण तो दिसत ना, मिसींग आसा. तो मिसींग रिपोर्टूय आमकां करची पडटली ताचे डेप्युटी कॅप्टनाचे करतले. पण कमिंग टू द पॉयंट इमिजिएटली जसो तुम्ही पॉयंट आउट केला की हांगा ती व्यवस्था आसची आणि जर इमर्जन्सी जाले जाल्यार सरकारान ताची पूर्णपणे जी आसा ती खबरदारी घेवची पडटली. 20 वर्सां माहीत जाली पणजे कसिनो आसा. 20 वर्सां माहीत जाली पणजेकारांक हो त्रास जाता. एवरी इलेक्शनाक हो मुद्दो रेज जाता. पणजेकार अगेन्स्ट करतले तेंचे अवेरनेस रेज जाता. आयज तुमी खंय तरी कंप्लेन दिता फुडें कशें कितें कित्याक 2027 इलेक्शन आसा. इलेक्शना कडेनूच वचपाक जाय. आणि हाजेर एक करपाक की मेयर म्हणले की आपल्याकडे सीसीबीआय 22,000 वोटर जाते म्हणून. तितके लोक 22,000 सुमार वोटर येते म्हणून काय. सो तितके लोकांनी काय विरोध करता म्हणून थोडेच नेमके विरोध करता म्हणून. सो पणजे आपको विरोध करिना काय सिंपल गजाल विरोध 22,000 लोक विरोध करना म्हणजे जी चुकीची गजाल आसा चुकीची न्ही अशें जायना न्ही. एकट्या मनशान सुद्दां चूक दाखयल्यार ती चूक आसा. ती चूक सुदारपाचें काम हे मेयराचें आनी सरकाराचें आसता. मेयरान म्हटलां की आनी एक गजाल तुज्या हांवें आयकली की तो म्हणटा की कॅसिनो आमकां काडल्या जॉब तुमी दितले काय म्हणटा. कॅसिनोन पणजेकारांक कितले जॉब आसा, कॅसिनोन गोंयकारांक कितले जॉब आसा हे पयलीं मेयरान स्टडी करचें आनी तें सांगचें आनी मागीर तेजेर उलोवचें. म्हणजे कितें तोंडान येता म्हणून उलयलें म्हणून जायना. म्हणजे गोवा हो कितलो सुंदर आशिल्लो आनी गोंयचे टुरिझम, कित्याक हांव टुरिझम क्षेत्रांतल्यान येता. टुरिझम म्हजो बिझनेस आसा आनी पयलीं गोवा कितलें सुंदर आशिल्लें आनी कितले लोक हांगा व्हिजीट करताले. हाजो जर आंकडो पळयत जाल्यार म्हाका दिसता मेयराक खबर ना. कारण मेयर जो आसा ते हाजे बद्दल ताका ज्ञान ना, ताका खबर ना. ताका ताणें जल्माक आयलो तेन्ना ताणें कसिनो पळयले, ताची चूक ना. ताच्या घरानूच जर तें दिसता जाल्यार तो आनी कितें करतलो. सो तो असली वक्तव्य करूंक शकता. पूण गोंयांत इतलें सुंदर इतले आमी अशें म्हणटाले की भारत मातेचेर एक बरेशे ल्हानशेशे एक कुंकू सारकें दिसतालें गोंय.
आज एक टाबार जावपाच्या वाटेर आसा आणि हाका कारणीभूत हे भारतीय जनता पार्टीचे सरकार जे म्हणटा की आमी संस्कृती खातीर हे सरकार आसा किंवा हिंदुत्व हे विशय घेवन ते एव्हरी टायम फुडें सरतात. पण ह्या गजालीक तांकां ते दिसना किंवा ते डोळे जाग करतात. इतल्या वर्षाचे प्रयास जाता म्हणजे हा? ही आमी कंप्लेंट जी आसा पळय ही आज पयली आमची कंप्लेंट. आता इलेक्शन लागीं पावलें तर आमकां म्युन्सिपालिटीच्या इलेक्शनाक आमी दोगी जाण हांव तर पणजेकारांतल्यान आनी तो पणजेचो वोटर न्ही. असेंब्ली इलेक्शन येतले पूण आज जो विशय जो आयला पळय सांगता आज जो विशय जो आयला पळय हो विशय कित्याक आयला मेन कारण हांगा 7वो कॅसिनो येता तो सुद्दां 116 फूट लांबीचो. आमचो कन्सर्न आसा की म्हादय रिव्हराचेर जी कॅपेसिटी आसा त्या कॅपेसिटीची स्टडी जावना. आमचो हे आसा की वॉटर क्वॉलिटीचेर स्टडी जावना. हे सगळें करचें आनी मांडवी जे कॅसिनो आसा ते तुमी दर्यान व्हरचे. आमकां कांय हरकत ना दर्यान व्हेली म्हणून. आतां मुद्दो कितें येता इलेक्शनाचो मुद्दो येता. ह्याच जाग्याचेर भारतीय जनता पार्टीन एका टायमार बोवाळ घातलेलो आनी एक इलेक्शनाचो स्टंट केल्लो. तो स्टंट करपाक आमी येवना. ही जर जायना आसत जाल्यार आमचे फुडलो स्टेप जो आसा तो आमी हे मॅटर कोर्टान घेवन वतले. कारण हितून भरपूर इलिगलिटी ज्यो आसा आमी आरटीआय सुद्दां मागला तेजेर ते आतां आमी कलेक्ट करतले. तेय आमचे कडेन आरटीआय मेळटले. ऑन दीस बेजीस जे आसा पळय हेजो फुडलो स्टेप जो आसा तो आमी करतले. इम्पॉर्टंट व्हडली केस करतले. पण कमिंग टू द पॉयंट इमिजिएटली जसो तुम्ही पॉइंट आउट केला की हांगा ती व्यवस्था आसची आणि जर इमर्जन्सी जाले जाल्यार सरकारान ताची पूर्णपणे जी आसा ती खबरदारी घेवची पडटली. 20 वर्सां माहीत जाली पणजे कसिनो आसा. 20 वर्सां माहीत जाली पणजेकारांक हो त्रास जाता. एवरी इलेक्शनाक हो मुद्दो रेज जाता. काल पणजेकारांचेर कसिनो तेंचे अवेरनेस रेज जाता. आयज तुमी खंय तरी कंप्लेन दिता. कितें कशें कितें कित्याक 2017 इलेक्शना कडेनूच वचपाक दिसता. आणि हाजेर एक ऍड करपाक जाय की मेयर म्हणले की आपल्याकडे सीसीबीआयन 22,000 वोटर जाते म्हणून. तितके लोक 22,000 सुमार वोटर येते म्हणून कळ्ळें. सो तितके लोकांनी काय विरोध करचे म्हणून थोडेच नेमके विरोध करताय म्हणून. सो पणजे आपको विरोध करिना काय सिंपल गजाल विरोध 22,000 लोक विरोध करना म्हणजे जी चुकीची गजाल आसा चुकीची न्ही अशें जायना न्ही. एकट्या मनशान सुद्दां चूक दाखयल्यार ती चूक आसा. ती चूक सुदारपाचें काम हे मेयराचें आनी सरकाराचें आसता. मेयरान म्हटलां की आनी एक गजाल तुज्या हांवें आयकली की तो म्हणटा की कॅसिनो समजा काडले जॉब तुमी दितले काय म्हणटा. कॅसिनोन पणजेकारांक कितले जॉब आसा कॅसिनोन गोंयकारांक कितले जॉब आसा हे पयलीं मेयरान स्टडी करचें आनी तें सांगचें आनी मागीर तेजेर उलोवचें. म्हणजे कितें तोंडान येता म्हणून उलयलें म्हणून जायना. म्हणजे गोवा हो कितलो सुंदर आशिल्लो आणि गोंयचे टुरिझम कित्याक हांव टुरिझम क्षेत्रांतल्यान येता. टुरिझम म्हजो बिझनेस आसा आणि पयलीं गोवा कितले सुंदर आशिल्ले आणि कितले लोक हांगा व्हिजीट करताले. हाजो जर आंकडो पळयत जाल्यार म्हाका दिसता मेयराक खबर ना. कारण मेयर जो आसा ते हाजे बद्दल ताका ज्ञान ना. ताका खबर ना. ताका ताणें जल्माक आयलो तेन्ना ताणें कसिनो पळयले. ताची चूक ना. ताच्या घरानूच जर ते दिसता जाल्यार तो आनी कितें करतलो. सो तो असली वक्तव्य करूंक शकता. पूण गोंयांत इतले सुंदर इतले आमी अशें म्हणटाले की भारत मातेचेर एक बरेशे ल्हानशेशे एक कुंकू सारखे दिसणारे गोंय आज एक टाबार जावपाच्या वाटेर आसा. आणि हाका कारणीभूत हे भारतीय जनता पार्टीचे सरकार जे म्हणटा की आमी संस्कृती खातीर हे सरकार आसा किंवा हिंदुत्व हे विशय घेवन ते एव्हरी टायम फुडें सरतात. पण ह्या गजालीक तांकां ते दिसना किंवा ते डोळे जाग करतात. इतल्या वर्षाचे प्रयास जाता म्हणजे ही आमी कंप्लेंट जी आसा पळय ही आज पयली आमची कंप्लेंट. आतां इलेक्शन लागीं पावलें तर आमकां म्युन्सिपालिटीच्या इलेक्शनाक आमी दोगी जाण हांव तर पणजेकारांतल्यान आनी तो पणजेचो वोटर न्ही. असेंब्ली इलेक्शन येतले पूण आज जो विशय जो आयला पळय सांगता आज जो विशय जो आयला पळय हो विशय कित्याक आयला मेन कारण हांगा 7वो कॅसिनो येता तो सुद्दां 116 फूट लांबीचो. आमचो कन्सर्न आसा की म्हादय रिव्हराचेर जी कॅपेसिटी आसा त्या कॅपेसिटीची स्टडी जावना. आमचो हे आसा की वॉटर क्वॉलिटीचेर स्टडी जावना. हे सगळें करचें आनी मांडवी जे कॅसिनो आसा ते तुमी दर्यान व्हरचे. आमकां कांय हरकत ना दर्यान व्हेली म्हणून. आतां मुद्दो कितें येता इलेक्शनाचो मुद्दो येता. ह्याच जाग्याचेर भारतीय जनता पार्टीन एका टायमार बोवाळ घातलेलो आनी एक इलेक्शनाचो स्टंट केल्लो. तो स्टंट करपाक आमी येवना. ही जर जायना आसत जाल्यार आमचे फुडलो स्टेप जो आसा तो आमी हे मॅटर कोर्टान घेवन वतले. कारण हितून भरपूर इलिगलिटी ज्यो आसा आमी आरटीआय सुद्दां मागला तेजेर ते आतां आमी कलेक्ट करतले.
तेही आमचे कडेन न्याय मेळटले ऑन ऑल दीस बेजीस जे आसा पळय हेजो फुडलो स्टेप जो आसा तो आमी करतले. पूण कोर्टान ऑलरेडी केसीस चालू आहा कोर्टान ऑलरेडी केसीस चालू आहा ना हो आमकां अशें दिसता की 8 दिसांनी कितें तरी एक्टिविटी करतले. ते 8 दिसान एक्टिविटी करना जाल्यार आमी आमच्या एक्टिविटीक लागतले. कितें एक्टिविटी सांगलें न्ही आमचो जो फुडलो स्टेप जो आसा पळय ह्या कॅसिनोचेर तो आमी 8 दीस समजा हें करना आसत जाल्यार 8 दिसान आमी फुडलो परत कोर्स ऑफ करतले. एक्शन जो आसा तो तुमकां लगेच कळयलो वतलो. कारण आतांच जर आमी सांगलें जाल्यार सगळे अलर्ट जातले. तशें न करता जे आमी ठरयलां त्या प्रमाणे आमी वचया. जशें आमी आतां कंप्लेन दिल्या वी वील वेट फॉर 8 to 10 days. देन फ्युचर कोर्स ऑफ एक्शन जी आसा ती आमी घेतली. धन्यवाद. थँक्यू सो मच. Subscribe to Prime TV and follow all our social networking sites.